जावं दुसरे पावटी वो 200 पाटी पुट्टे पाटी दुसरे पावटी 200 पाटी हो एक आमगेलो गोंयान मनजातीने तो मनजातीगे जल्मलो तो खंय जल्मलो तो म्हाका दिसता वेलेंकाराचे DNA करपाक बरो जालो कित्याक हो काल स्टेटमेंट दिल्लो काल स्टेटमेंट दिलो काल दिसाक हांवें सांगलो ताका उडयल्लो ताका सांगलो हांवें तूं एक तयार कर म्हूण गोंयांत कम्युनल हार्मनी पळय आहा ती डिस्टर्ब करपाक आनी हें तुका कोणें जाल्यार सांग कळयलो आनी तूं कोणा पळय जाल्यार पयशे आतां हें करपाक लागतच न्ही कित्याक तुगेलें हें काम हें चड पाट जालां आनी तुका आमी सांगता जेन्ना आयज आमी आमगेले धर्माचेर जावं हिंदू जावं मुसलमान जावं क्रिस्तांव जण एकल्यागेर धर्म जण एकल्याक व्हडलो आनी चड करून आमगेलो साहेब सांफराज साहेब जेन्ना तो 7 एप्रिलांत 1507 जल्मलो 7 एप्रिल 1506 1506 ह्या वर्सा तो जल्मलो 3 डिसेंबर 1552 डायड तेजो मेला 3 डिसेंबर 1552 आनी तो मेला मोता आसतना एक आवाज जालो थिंगा ताका पुरून गेले चायना सांसियाना म्हणटे आयलँडार ताका पुता आसतना ताणें एक आवाज केलो थिंगा आवाज जालो की आपल्याची बॉडी गोंया व्हरून दवरा म्हणून कित्याक ताका गोंयचो जाय तो घालू तो मनीसपणान जे सांगता आसतना गोंया येवन ते टायमाचेर गोंया म्हणटा रस्तो दिवन आसना आनी गोंया वचना जेन्ना जाय लोकांक सरप बरप चाबळाय जाय पडे तो तेंगे ईद काडलो जेन्ना मदर ट्रिजा पळय काडा ते भाशेन चिवण लोकांक हें करताली ते भाशेन ताणें चिवण पासून लोकांक ईद काडून बरें केलो आहा गोंयांत आनी गोंयांत तो एक रीत तो वयता आसतना त्या आयलँडाचेर मेलो आनी तेणें थिंगा आवाज केलो की आपल्याची कूड व्हरून गोंयांत दवरात आनी त्या प्रमाणे सांफळा साहेबाची कूड गोंयांत आतां प्रॉब्लेम हो वेलेंकार पण म्हणटा वेलेंकार म्हळ्यार काय वेलेंकार हांव तो वेलेंकार तो DNA टेस्ट पळय म्हणटा म्हाका दिसता चड करून आमी गोंयकारांनी वेलेंकारा केले DNA टेस्ट केल्यार बरें कित्याक तो म्हाका दिसना मनशांक जल्मलो म्हणून म्हाका चड दुबाव आहा तो मनजातीक जल्मलो कित्याक तो तर मनशांक जल्मलो जाय आमी एक पाट सांगता तेन्ना तो आयकतालो तेन्ना तो जनवरांक जल्मला जाल्यार ते कोणा मनीसपण हें म्हाका दिसता ताका लागून चड करून गरज DNA करपाची तेजी जेन्ना तूं आज हें इतलें जो आमचो साहेब आज गोंयचो साहेब म्हणटाय ताका आमी आनी गोंयचो साहेब आमी म्हणाय संवसार म्हणटा आनी संवसार जो मरण पळय गेले इतल्या वर्सां लोक तो साहेब म्हणून मरून गेलो आनी त्या साहेबाचेर आज तूं हें पळय सांगता DNA टेस्ट करपाक जाय म्हणून म्हाका दिसता आमी सगळे उठपा जाय उठपा पडले आनी वेलेंकाराक धरून व्हरोन तेगेले DNA टेस्ट करपाचें तो खरें मनजातीक जाला हो मनशांक जाला हें चड गरज आसा कित्याक DNA म्हणटा टेस्ट केन्ना करप एक कोणा रोगत आहा त्या मनशाक म्हाका दिसता हें चड करून हेजे फॅमिली पासून म्हळें वेलेंकार फॅमिली पासून म्हाका सुद्दां मनजाती रोगत आसताली कित्याक तो म्हाका सुद्दां मनशांक जल्मलो ना मनजातीक जल्मलो खंयची मनजाती
कित्याक सतरा म्हणटा फॉरेस्टांतू आग म्हणटा ती म्हणटा न्हू तसो किंगांगेरी तसो जल्मलो म्हण कित्याक तो इतलो भिनासना स्टेटमेंट काडा ते पण म्हाका सुद्दां तेका तेजे भाशेन टायगरा भाशेन हें आहा तो कोणा भिना तेका लागून म्हाका सुद्दां तो टायगरागेरी जल्मलो कितें जावन कित्याक म्हाका दिसना तो मनशांनी मनीसपणान जल्मलो आनी मनीसपणान जल्मलो जाय तेका आमी 100% सांगलां आनी हांव आज सारको मुगे उठोवता काडीच चीफ मिनिस्टरान तेका अरेस्ट करपाचो आनी जोरी तोरी चीफ मिनिस्टर तो तेका अरेस्ट कोना आनी फाल्यां तरी थिंगा कितें जालें जाल्यार चीफ मिनिस्टरान कोणाको कितें काय करपाक आसना हें आमी सांगताय कित्याक जेन्ना आज आमगेल्या साफरा साहेबाचे जेन्ना हो उलयता ते आमचे काळीज फुट्टा कित्याक आज गोंयांत तरी सांबाळा तेणें सांबाळा आज चीफ मिनिस्टरान चिंतपा जाय जाल्यार आज आख्खे सगळे स्टेटी मध्ये हें गोंया पळय म्हणटा तें सगळो आहा आज तरी फुडचें तरी तुफान फुडचें तरी कितें जाता जाल्यार गोंया जावपा जाय आशिल्लें हो साफरा साहेब आमी सांबाळटा आनी हे मनशाचेर तरी हो तरी हे भाशेन असो हें टेस्ट डीएनए टेस्ट करपाक म्हणटा जाल्यार एका ताबडतोब अरेस्ट करपाक पडटलो आनी तो जर अरेस्ट करना जाल्यार म्हाका दिसता गोंया दिसते जे पळय आमचे पिस्तूल हार्मोनी आहा ते तुमी काबार करतले हें म्हाका दिसता कित्याक हें आमकां सोसूंक जायना आनी सोसून जावपाना कित्याक सगळे मनीस सारके आसना आनी जेन्ना तरी कितें प्रॉब्लेम जालें जाल्यार त्या जबाबदारी गोंयचो मुखेलमंत्री जातलो कित्याक मुखेलमंत्र्यान तेका ना जाल्यार ताबडतोब अरेस्ट करपाक पडटलो हांवें घायला ऑलरेडी हांवें पुलीस कंप्लेन घायला हय एक्शन घेवपाक जाय न्हू एक्शन घेना जाल्यार जातलें न्हू प्रॉब्लेम कित्याक हें एक पार्ट मनशाक आमी कितें आसता एक पार्ट बक्षिलो 2 पार्ट बक्षिले 3 पार्ट बक्षिले सुद्दां बक्षपाक जायना न्हू कित्याक आमकां सोसूंक जायना तेन्ना हांव म्हणटा कितें आमी आतां मुस्लीम हिंदू क्रिस्तांव आयना इतले पडे आमी कॉमन हार्मोनी पळय आमी सांबाळ्या ते आमी कोणें सांबाळना आख्या इंडियेक आज पासून आमी जेन्ना आमी जाणाय जेन्ना एक समज गणेश जालो आमी तेंगेर वचोन नेवरी बेबी खाताय क्रिसमस जालो हिंदू आमगेर येताय आमगेर नेवरी बी खावपाक त्याच भाशेन ईद जाल्यार आमी मुसलमानागेर आमी तिनूय जे पळय मुसलमान हिंदू क्रिस्तांव पळय गोंया सारके इतले युनायटेड आहाय सो गोंया ही फुडें पळोवपाक जायना आनी कॉमनल हार्मोनी पळय ती फुटपाक आनी ती डिस्टर्ब करपाक जायना आनी हो हें करपाक मुखार सरला सो हें फुडें पळोवपाक जायना आनी कॉमनल हार्मोनी पळय ती फुटपाक आनी ती डिस्टर्ब करपाक जायना आनी हो हें करपाक मुखार सरला सो हे शाळेंत कोण जाल्यार माफिया आसतले ह्या शाळेंत कोण जाल्यार आहा नाजाल्यार हें चीफ मिनिस्टरान तेका ताबडतोब अरेस्ट करपाक पडटलो आनी सगळे मनीस सारके आसना कितें जावं जाल्यार ह्या जबाबदारी चीफ मिनिस्टर जातलो सजील बाब आतां एकू पाटी हे फर्स्ट टायम तेणें हो स्टेटमेंट काडना तो काडीत आसता हय पयले देखून तुमी आतां आमी पयलीं सांगलें किल्ले पाट सांगलां पूण आतां आमकां सोसूंक जायना आतां आमी आतां कंप्लेन पुलिसीक धाडला आनी आतांय जर तेजी अरेस्ट जायना जाल्यार हांव नको जेन्ना चोय लॉ म्हणटा तो आमी सजमन घेवपाक जाय आनी आमी सजमताय आमी शेतिकायचे गोंयकार म्हणटा आमची शेतिकाय कोण नाय पूण एक पाटी जेन्ना धर्माचेर येयलो कित्याक आज हांवें वो तुवें वो कोणेच जितो देवाक चल्ला आमी मुर्तीचेर जियेताय त्या सापरा साहेबा मुर्ती आहा तेजेर आमकां भावार्थ आहा आमी ह्या भावार्थ आतां मुर्तीचेर भावार्थ आनी म्हाका सांगचें खंयच्या मनशान चित मनशां चलतो पूण साफराज साहेबाक गोंया येयलोलो पळयलोलो आदल्या जायत मनशांनी बरोवन दवरलो आहा चयलो आहा तेका आनी हो जेन्ना देवाचे मोगान आहलो म्हूण देवान तेका मोतोरी थिंगा सांग केलो आनी आज एकूच कोडी 21 कोडी 7 मध्ये
सापळा साहेबाची जीत कुडी अजून आहा, अजून जीत कुडी आहा, काबार जालें ना आहा, आलवडी करची आहा. आनी जेन्ना एक आयलंडाचेर जेन्ना तेगेलो पुलीस उदकां पडलो, तो पुलीस कुली येवन वयर घेवन येयलो आहा, कुली वयर घेवन येयल्या आनी तो पद मेळ्ळा. पूण इतले तेगेलो पावर हो संवसारांत आहा, इतलो पावरफूल तो हीत कोणी सांगान गेलो. आनी हो कितें सांगो जाय, हेका म्हाका चड गरज आहा गोव्हर्मेंटान पयलो वेलेकार रावचो आनी डीएनए चेक करपाचो. तो मनशांगेर जाला वो मनजातीगेर जाला, त्या प्रमाणे ताका सांबाळपा पडले. मनजातीगेर जाता तेन्ना सेपरेटूच पडले म्हाका दिसता. आनी जरी तरी हें तरी जायना, आनीको तरी तेणें तरी प्रॉब्लेम तरी केलो जायत म्हाका दिसना गोंयांत प्रॉब्लेम. सर आतां फकत एक्सपोजिशनाक 2 म्हयने उरलो हय, थोडो टायम उरलो. आतां सडनली हो टॉपीक घेवन ती मेसेज आतां तेजी कितें आतां हें अगेन कॉमनल आमगेली ही हार्मोनी आहा ती डिस्टर्ब करपाची कितें जावपाचें. तेका एक नोसाय जाल्यार आसतली नोसाय जेन्ना सांफराज साहेबाचें एक्सपोजिशन आहा, लाखांनी लोक येवपा, लाखांनी लोक येवपा संवसाराचो जें ते कोडे चोवपाक जायना आसतलें तें तो पुयलोसो कुडो मनीस, पुयलोसो कुडो. आनी तेका लागून आयज तो ते वस्त करता आनी त्या झाडान म्हाका पणजा आसतलो. सो हेका लागून आमात आमचे मेकळा कडेन जे सगळे सांगणा साहेबा भक्ती आहाय त्या लोकां कडेन गरज पडली जाल्यार आमी भायर सरपाक पडटले. आनी भायर सरले जाल्यार तेका घरां बंद करून दवरचो पडटलो, घरांत भायर कोणा जावं तेका सोंकूच पडना. आनी हें जर करूंक जाय जाल्यार सांगपाचें, आमाय सांगता हांव सांगता कित्याक हें चड जालें आमकां सुचलें ना. आमी आयज ना हाल्यार मतले आम जाणाय सांफराज साहेब म्हणलो की तो कितें पावलो तो ते पासत आमगेले सांताचेर येवपाक तेका गरज ना. आनी तो तरी एक्स्ट्रा तरी प्रॉब्लेम केलो जाय. म्हाका मागत हांव सगळे गोंयकारां कडेन जेन्ना तुमकां खबर आहा ते कोंकणी मुवमेंटाक जो हांवें मूव केल्लो 2 लाख लोक आमी जेन्ना हांव घेवन गेल्लो तेन्नाय अशें चलतालें, हिंगा मराठी हाडपाक सोदताले. आनी तेदो तरी तो आयज मुवमेंट तरी आमी कोना आनी तेन्ना बरोबर लोक तरी येना जाल्यार तेन्नाय हे सगळें पाळ जावन वचपाचें आनी हांगा महाराष्ट्रान उडोवपाचें. सो हांव सांगता आज आमी गोंयकार जावं हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान भाव आमी एकोड्यान आहाय, आमी सगळे एकोड्यान राया. आनी गरज पडली जाल्यार ते भाशेन भायर सरून हेजें आमी कितें जाल्यार एक्शन घेवची पडटलें. एक्सपोजिशन गोव्हर्मेंटान पासून जायत हेल्प करपाक तयार केला हें स्टेटमेंट करपाक नॉट गूड सद्याक तेका लागून जेन्ना फाटल्या दिसांनी फादर पात्रिसियो गोंयचे चीफ मिनिस्टर आनीक आनी कोण आहले ते बराबर आनी कोण आहले नील एकलो म्हणून भुरगाचे जेले तेमी ते दृश्टीन उलयताले त्या प्रमाणे चीफ मिनिस्टरान पास सांगला जायते पयशे कितले आमी दिवपाक सोदता. इवन हिंगाचो प्रायम मिनिस्टर येवन तेणें म्हळें जायते क्वेश्चनाक पयशे कितले आहाय जाले ते दिवपाक कितें तयार जाले जाल्यार हांव म्हळें हें कितें चलता, हें कितें चलता जाल्यार प्रायम मिनिस्टरान तरी म्हळें चीफ मिनिस्टरान तरी म्हळें जाल्यार तुमी एक आडेन म्हणून हें दुसरे आडेन आमकां कोणें घालपाक सोदता काय म्हणून जाल्यार ह्या मनशाक एरेस्ट करपाक जाता पळय कित्याक शांती आसपा जाय, एक्सप्रेशनाक शांती आसपा जाय, कितें प्रॉब्लेम जावपाक ना. मोदीन लास्ट टायम गोंयचो सायड मोदीन लास्ट टायम तेन्ना मुळां गोंयचे साहेबाचे एक्सप्रेशन आहा तेका आमी हें करतले पयशे दिवपाक. आमकां पयशांची व्हडली गरज ना, आमकां पयशांची बरी गरज आहा ते आमचे धर्माचे राखणे आहाय ते चयतले, धर्माचे कोण आहाय ते चयतले, ते सांफराज साहेबाक कोण मानीत ते चयतले. आमकां गरज आहा म्हणटी शांतीची. जेन्ना ते एक्सप्रेशन जाता तेन्ना शांती आसपा जाय.
आनी जेन्ना आमकां जाय जे कम्युनल हार्मनी आहा ती सारकी पिसफूल आसपाक जाय. अशें करून उलयलें म्हणटकूच ती पिसफूल आसपाक ना, प्रॉब्लेम जातले. ताका लागून हांव मागता आख्खे गोंयच्या लोकां कडेन गरज पडल्यार आमी सगळे रस्त्याचेर वयचे पडटले. हे सोल्या आनी कडेन जावपाक जायना. तूं जे कडेन मागता तेणें एपॉलॉजायज करचो म्हणजे स्टेटमेंटान हांव ताका एपॉलॉजी न्हू, जे जनवार तें पानाचें ताका एरेस्ट करपाक एपॉलॉजी तरी कोणाक एरेस्ट करपाक.